नमस्कार येवकार इन गोवा 24/7च्या या खाशेल्या कार्यावळीत हांव रोहित खांडेकर तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। नवे वर्स सुरू जालें आणि नवे वर्सा बरोबर एक नवी ल्हार एक नवे वारें गोंयांत सुरू जालां आणि तें म्हटल्यार 2017ची विधानसभा वेंचणुकेचें 4 फेब्रुवारी 2017 गोंय विधानसभा वेंचणूक जेचेर डिपेंड आसतले जेचेर निर्धारित आसतले गोंयचे फुडले फुडार आणि तेकाच लागून इन गोवा 24/7 आमच्या चॅनलान अशें थारायलां एक मोहीम घेतल्या एक कार्यावळ घेतल्या जी कार्यावळ वतली पेडणे ते काणकोण मेरेन जाणून घेतले प्रत्येक मतदारसंघातले लोकांचे कितें विचार आसा कितें प्रश्न आसा कितें अपेक्षा आसा फुडल्या ह्या इलेक्शना बद्दल। जशें तुमी सद्या पळयतात आमी आसा पिलार ह्या वाठारांत आणि पिलार हो वाठार पडटा सांत आंद्रेज मतदारसंघात। ह्या मतदारसंघाचें आपलें स्वताचें एक वेगळेंशें खाशेलेपण आसा। सांगपाचें म्हळ्यार गोंय मेडिकल कॉलेज किंवा फादर आग्नेल पिलार सारकी बरी बरी महाविद्यालयां आमकां ह्याच वाठारांत पळोवपाक मेळटात। तशेंच भरपूरशी पुरातन काळा पासून आशिल्ली भरपूरश्यो इगर्जी ह्या मतदारसंघांत मेळटात। ताका लागून वेगळें एक स्पिरिच्युअल आनी होली इम्पॉर्टन्स अशें ह्या वाठाराचें आसा। राजकारणाचें मळार जर सांगपाक गेलें जाल्यार फाटल्या तेंपार फ्रांसीस सिल्वेरा ह्या मतदारसंघाचे आमदार आशिल्ले, पूण 2012च्या वेंचणुकेन एक वेगळी वेव आयली, एक वेगळें राजकारणाचें एक वेगळो प्लॅटफॉर्म आयलो आनी तितून एक कलाकार आनी कवी आशिल्ले विष्णू सुर्या वाघ हे BJP ह्या पक्षांतल्यान आमदारकी तांकां मेळ्ळी आनी तेणी ह्या सांत आंद्रे मतदारसंघांतलें आमदारकी पद तेंचे कडेन पावलें। 5 वर्सां जाल्यां फुडलीं इलेक्शन लागीं पावलां। ह्या 5 वर्सां भितर ह्या वाठारांत कितें जालें कितें जावना लोकांच्यो कितें अपेक्षा आसा कितें ना हें आमी आयज पळयतले। ह्या मतदारसंघातले सद्याचे आमदार विष्णू सुर्या वाघ हांची प्रकृती बरी नासल्या कारणान तांचेर वैजकीय उपचार चालू आसा। अशा वेळार फुडल्या वेंचणुके खातीर कोण मुखार दावेदार ठरतलो हो मोठो प्रश्न ह्या मतदारसंघान आमकां आयकुपाक मेळटा। अशें वारें सद्या चल्लां की रामराव वाघ हांकां भाजपाची तिकेट मेळपाची शक्यता आसा। आम आदमी पार्टीचे रामा काणकोणकार हेय ह्या वाठारांतल्यान आपली जैत मुखार व्हरपाची तयारी करतात। तशेंच भरपूरशे आनीकूय कंटेस्टंट आसा जेंची तयारी चालू आसा अशें आमकां कळटा। काँग्रेस किंवा MGP गोवा सुरक्षा मंच हांचें पिक्चर आजून मेरेन ह्या वाठारांत तितलें क्लियर ना, पूण तें रोखडेंच मुखार वतना तशें कळटलें। तर अशा ह्या वाठाराच्या ह्या मतदारसंघाच्या वेंचणुकेची तयारी कशी आसा, लोक कितें एक्सपेक्ट करता, लोकांच्यो अपेक्षा कितें आसा, लोकांच्यो समस्या फाटलीं 5 वर्सांत हांगसर सॉल्व जाल्यो काय ना, लोकांक कितें दिसता, फुडली अपेक्षा लोकां कडली लोकांची कितें आसा हें पळोवपाक आमी वतले आयज आमच्या ह्या सांत आंद्रे मतदारसंघाच्या लोकां मेरेन। तर पळोवया लोकांच्यो अपेक्षा, लोकांचे प्रश्न, लोकांचे समस्या। सुरू करुया वोट यात्रा। आमचे गोंय म्हणल्यार शेती खातीर खूब फामाद आणि शेतीचेर भरपूरशे लोकांची पोटां अवलंबून असतात। तशेंच ह्या वाठारांत ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी एका शेताच्या मळ्यान आमी पाविल्ले आसा आणि आमचे बरोबर ह्या शेतान काम करपी शेतकार आमचे कडेन आसा। पळोवया त्यांची ह्या वेंचणुके खातीर त्यांची प्रतिक्रिया कितें। पात्रांव तुमचें नांव कितें? विलास नायक। विलास नायक, शेत तुमचें हांगा हें? हय आमचें। आनी कसले तरेची शेती करता, कितें रोयता हांगासर? हांगा आमी पावसान शेत रोयता, भात शेती आनी किमान अशें मिरसांगो हळसांदो बी तशें रोयता। बरें, म्हाका सांगा तुमी जी शेती करता त्या शेती खातीर सरकारा कडल्यान तुमकां कितें सबसिडी वा कितें धान्य बी तशें कितें मेळटा? अशें मेळटा म्हणटा पूण आमी अजून कांय घेवंक ना अजून, हेजे फुडें आमच्या बी दवरता आमी तेच यूज करता। पूण केन्ना अशें करून सरकाराचे लोक बी तुमचे कडेन पावल्या जे तुमकां सांगूं शकता की अशें आमचे कडेन आसा तुमी येवचे घेवचे, अशें केन्ना जालां? आमी त्या बाबतीन वचूंक ना कोणा कडेन अजून। बरें, म्हाका सांगा तुमकां कितें दिसता ही सद्या वेंचणूक लागीं पावल्या, 4 तारीख डिक्लेअर जाल्या, सद्या सांत आंद्रेन कितें वारें आसा, कशें कितें आसा? सांत आंद्रेन म्हण कितें जालां, आमचो आतां विष्णू वाघ सिरियस जाला, सीक जाला आनी तेज्या बदला आतां कोणाक उबें करता कांयच समजना। आतां पार्ट्यो कितल्योश्योच जाल्या, MGP येता, दुसरे हेजी पार्टी येयल्या, आमचो कोण तो मडकेकाराचो एक भाव रावता म्हणटा, आनी आतां सद्या रामारावाक म्हण कोणाक अपॉयंट केला म्हण आयकता हांगा हे कॉन्स्टिट्युशन उबो रावपाक। तो हांगासर नासलोच, तो वाघाचो भाव खंय तो आमकां सारकें खबर ना, आमी केन्ना पळोवंकूय ना ताका। बरें, पूण म्हाका सांगा फाटलीं इतलींशीं वर्सां म्हणजे 2012 जें इलेक्शन जाले उपरांत हांगासर जें कितें काम जावपाक जाय आशिल्लें तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, मागीर तें प्रोग्रेस आसूं डेव्हलपमेंटाचें आसूं, तुमकां दिसता काम जालां?
आता काय सांगना तो सध्या सिरियस सीक जालो आणि मदीं तांचे कफूजाव जालें कितें आनी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोण वालीत ना कसो जाला हांगासर तितली कामां पळोवपाक गेल्यार काय जावंकूच ना कोणाची कामां ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर चड अशें कितें प्रॉब्लेम आसा चड प्रॉब्लेम अशें कितें जे सरकारान पळोवपाक जाय लक्ष घालपाक जाय अशें कितें प्रॉब्लेम आसा हांगा कितें आसा आतां यूथ खुबशे जाण आतां बेकार आसा तांचें कितें तरी करपाक जाय न्ही तेचे कोणाक पडलेलेच ना कशें हांगासर कोणाक एक नोकरी मेळयली म्हणून कशें आमी आयकूंकूच ना हांगासर ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पण आतां तुमकां दिसता की इतले सगळे तुमी म्हटले पार्टी कोण कोण येता हें आसा कितें जातलें कांय कळों शकना बट तुमकां कितें दिसता तुमचो जो फुडलो जो कोण आमदार जातलो ताजे कडल्यान तुमची अपेक्षा कितें अपक्ष म्हणजे कितें तरी रस्ते बिस्ते कितें तरी सुदारपाक जाय आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्या वाड्यार ते आतां रस्तो केला कितली वर्सांच जाली तो आजून हेजे फुडें ताका वॉट मिक्सिंग ना आनी कांय ना आनी वाटो बिटो सगळे वचात ते मेळत ते प्लॉट करतात आनी वाटो बिटो बंद केला ते कोण सरपंची पळयना कोण पळयना आतां ह्या शेताचेच आमची वाट थंयसर बंद केल्या सगळी उदीक वचपाचें पावसान सगळें बंद जाता सरपंचाक सांगलें आनी कोणाक सांगलें ते खोळयो बांदून दिवपाचे कोणाक पडलेलेच ना कोण पळयत ना आमी शेतां रोवपाची कशी तेच कळना आतां हे आमचे शेत आतां पावसान बुडून वयता वाटो भायर वचना कित्याक तेंच्यांनी सकयल प्लॉट केल्या आपोवनाचे प्लॉट केल्या येदी इशी वाट दवरले पयलीं येदी व्हडली वाट आशिल्ली ते आतां इल्लीशी दवरल्या कशें पाणी भायर वयतलें आख्खे आतां वाड्याचें सगळें पाणी सकयल ह्या शेतान येता ह्या शेतांचें पाणी भायर वचपाक वाटना आनी कोण पळयत ना ताका बाबा कितें करया कोणाक पडलेलेच ना आमी कितले फावट वचून सांगले पासून जाल्यार कोणाक पडलेलेच ना म्हणजे जें कितें कन्स्ट्रक्शन हांगासर जाता ताका तेजो शेतीचेर खूब मोठो परिणाम जाला शेतां सगळीं पाड पडटा कित्याक ताकाच लागून कित्याक वाटो उदीक वचपाचे वाटो बंद जाल्यो सगळ्यो पयलीं व्हडले शेतांनी आतां कितें जाता ह्या शेतांचे त्या शेतान त्या शेतांचे त्या शेतान अशें करून दर्याक वयतालें पाणी तर मेळत ते शेतां पुरयलें आनी प्लॉट केले आनी घरा बांदले आनी वाटो बंद जाले बाकीच्यांनी शेतां रोवपाची कशी आमी रोयतले म्हटल्यार शेतां रोवंक मेळना हाजेर तुमची अपेक्षा कितें की फुडलो जो आमदार जातलो ताणें कितें करचें कितें तुमचे कडल्यान अपेक्षा आसता शेतां वाटो बिटो सारके पळोवन हें करपाक जाय ड्रेनेज सिस्टीम बांदपाक जाय आतां सगळ्या घरांचें पाणी सगळें पावसान सकयल देंवता आतां गिमांनी कोणी शेतां घरा बांदल्या वयर पाणी सगळें शेतान सोडटा शेतां कशी जातली शेतां सगळीं पिड्ड्यार जाता हेजेर कोण पळयत ना बरोबर आमी अशेंच आशा करया की कोण जो मुखार तुमचो ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोण येतलो तो ह्या सगळ्या गजालींचेर लक्ष मारतलो देव बरें करूं विलास बाब ह्या आसलो हो आशिल्लो एक शेतकार आनी आपली व्यथा सांगली आनी पळोवया कितें जाता ते मुखार ह्या वाठारांतल्या लोकांचे विचार आमी आयकले मातयेच्या रस्त्याचेर फक्त डांबरी रस्तो जाला हीच उदरगत जाल्या फाटले कितलींशीं वर्सां ह्या मतदारसंघाची बोट यात्रा सांत आंद्रे मतदारसंघात चालू आसा वेळ जाला एक ल्हानसो विसव घेवपाचो खंय वचूं नाका पळयत रावात इन गोवा 24/7 आई म्हाका सांगा तुमी हांगसर दिसभर विकपाक बसता हांगसर भाजयो हय तशें तुमी रोयता काय कोणा कडल्यान घेता बी ना आमी रोयता शेतान तुमी शेतां रोयता आनी हांगसर जाता पूण हांगसर तुमकां अशें रस्त्यारूच बसचें पडटा हय आमी रस्त्यार तुमकां अशें कितें बसपाक स्पेशल जागो बी अशें काय कोणी करून दिवना ना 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 सरकारा बी कोणी अशें आमदारान बी कोणी कांय केलें ना ना तुमकां दिसता आतां इलेक्शन रोखडें लागीं पावलां 4 तारखेक इलेक्शन जावपाचें तुमकां दिसता जो कोण येतलो खुबशे जाण रावपाक सोदता न्ही जो कोण येतलो तुमकां दिसता तुमकां तुमचे खातीर कितें करचें तांणी आमच्या हाडी कितें करता तो आमकां कितें हेल्प केल्यार खरें हांगसर तुमकां भाजी म्हाका सांगा भाजी तुमकां डेली गिरायक जाता हांगसर तो कोण येता तो वयता व्हरता गाडयान गाडयांनी येता ते व्हरता पूण वताक भरपूर त्रासान बसचें पडटा हय हय वता जर कोणी येता तेणी जर कितें जर बरें तुमकां एक जागो बी करून दिलो बसपाक भाजी बरें तुमकां बरें जावपा ना जातलें तर म्हाका सांगा कितलीं वर्सां जालीं तुमी हांगसर हें करता विकता अशी खूब वर्सां जालीं ल्हानपणा पासून हांगसरूच इल्लें हाडटा इकता वयता घर म्हाका सांगा तुमी ल्हानपणा पासून हांगा ह्याच वाठारांत आसा न्ही काय लग्न जावन हांगा येयला मागीर लग्न जावन हांगा येयला इतलीं वर्सां जालीं तुमकां दिसता की आसा तसो वाठार काय कितें बरें नवे जाला रस्ते बी जाले तसो आसा आनी न्हय कांय जावना रस्ते बी तशेंच आसा हय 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 जावपा जाय न्ही कितें बरें जावपा जाय हय आतां कितें दामोर मात घातला पयलूचे रस्ते आहा माती आशिल्ले तेजे फक्त दामोर हय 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 आतां पळोवया आतां जावपाचें आसा इलेक्शन पळोवया कितें जाता जाल्यार देव बरें करूं आमी सद्या आसा नेवऱ्या पंचायती कडेन आसा अंकल म्हाका सांगा तुमचें नांव कितें उल्हास नाईक उल्हास नाईक आनी तुमी करता कितें हांव ड्रायव्हर ओके बरें म्हाका सांगा 5 वर्सां जालीं हांगसर फाटलें इलेक्शन जालें ताजे उपरांत जें ह्या गांवांत जावपा जाय आशिल्लें लोकांक जें डेव्हलपमेंट मेळपाक जाय तें चल्लां बरे तरेन आजून बरें चल्लां
बरें आनी मुखार तुमकां दिसता की जे भुरगे आसा म्हणजे तरणाटे आसा तांकां सगळ्यांक जे जॉब बी मेळपा जाय तो अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम आसा हांगसर काय तो जाता सॉल्व ते जाता अजून कोणाची कामां कोणा जावना म्हणल्यार तरणाटे कोणा अशें जॉबाची कोणा कोणा जाता पूण ते फाटीं उरता मागीर पूण म्हणजे अजुनूय हो बेकारीचो प्रॉब्लेम आसा प्रॉब्लेम आसा हय बरें दुसरी गजाल मेळ्ळें थोड्यांक मेळ्ळा पूण थोड्यांक अजून प्रॉब्लेम म्हणटा हें जाय तें जाय अशें सांगता बरें आनी हरशीं ओवरऑल रोजगार जो आमी म्हणटा थोडे कोणा धंदे आसा हेका आसा ते बी तांचे बरें चलता काय तांकांय प्रॉब्लेम तेंगे प्रॉब्लेम कांय ना मेन बेकारीचो प्रॉब्लेम हांगसर आमकां हय हय आनी बाकीचे उदकाचे लायटीचे तशें कितें बीन तशें बी कांय ना बरं म्हाका सांगा हालींच आमच्या भारत देश सरकारान त्यो 500 आनी 1000च्यो नोटी बंद केल्यो म्हाका सांगा तेजो कितें फरक पडलो काय चल्लें सारकें सुद्दां काय कितें त्रास जाले आमकां ते 500 नोटी दिना आमकां चॅक दितालो न्हू पात्रांव म्हाका चॅक दितालो तुमकां काय जालें ना पूण हरशीं गांवां कोणा लोकांक भाजीवाले दूदवाले तांकां कितें त्रास जाले तेंका जाता ते घालना न्हू बँकान घालता डायरेक्ट थोडे कोण भाटकार आसले तांकां जाल्याक भाटकार कोण आसले पयशे वाले जागे विकल्या तांकां त्रास जाले ओके तर एका म्हयन्यान आतां इलेक्शन जावपाचें आसा 4 तारखेक हय पण खुबशे जाण लोक कितें करता की अश्यो सुटी आसले म्हणटकीर पिकनिके वयता आनी खंय वयता वोट मारना तांकां तुमकां कितें सांगपाक दिसता ना आमचे लोक तशे वचना पिकनीक हांगा गोंयभर तुमी गोंयभर दिसतले वचत आमचे 7 आमी पिकनीक कोण वचना सगळे मत मारता हय पळोवया 4 तारखेक इलेक्शन जाता कितें जाता पळोवया कितें तरी बरेंच जावं आनी बरी उदरगत जावं ह्या गांवचे अशें थँक्यू सो मच तुमी उलयल्या बद्दल देव बरें करूं मागीर म्हाका सांगा इतली 5 वर्सां जालीं फाटलें इलेक्शन जालें 12 आतां 5 वर्सां जालीं फुडलें इलेक्शन येवपा आसा तुमकां दिसता की जी कामां तुमकां दिसता की जावपा जाय आशिल्लीं तुमच्या ह्या मतदारसंघात जाल्या कामां जाल्या आमचें कांय जावना बाबा आमी कांय काम करूंक ना आमचें कोणें कांय करूंक ना आमचें काम कांय करूं ना आमचे भुरगे आहाय ते बोमय आहाय हांगा कोण कामां ना सगळ्या मुंबय कामाक कोण भुरगे वता बरें म्हाका सांगा आतां इलेक्शन लागीं पावलां 4 तारखेक इलेक्शन डिक्लेअर जालां खुबशे जाण तयारी करता रावपाची तुमकां दिसता की तुमचें कितें कामां आसा जी जावपा जाय ह्या एरियेन तुमकां कितें दिसता तुमकां कित्याक आमकां काम आनी कसलीं आमी असो रस्तो येतलो म्हणटाय रेल्वे येतली म्हणटाय आनी कांय ना आमचें काम आनी आमचें कांय ना अशें म्हणजे अशें आयकूं येलें की म्हणजे म्हाका खबर ना सारकें पूण अशें हांवें आयकल्लें की घरा बिरा वचपाचें आसा रस्त्यार म्हणून हय हय अशें म्हणटाले आतां फरे कितें म्हण आमी लोक पयलीं म्हणटाले पण तुमकां दिसता जे कोणी आतां फुडलो कोणी निवडून येतलो इलेक्शनाक तुमकां दिसता तेणें कितें करचें म्हणजे आमचें घर दवरचीं न्हू घर दितलें आमकां आनी घर जाय आमचें मरो नाका आमकां आमच्या घरान काडलेलीं आतां आमकां मरो जाय न्हू घर मागीर आशा करुया की जे कोण येतलो तो तुमगे हें उतर आयकतलो आनी तुमकां सपोर्ट करतलो घरा दवरतलो आनी तुमचे खातीर कामूय करतलो अशें म्हणुया देव बरें करूं तुमी टायम दिल्या बद्दल अशें तुमचें हें आसा बरें थँक्यू भरपूरशे मिक्स्ड रिएक्शन्स आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा थोड्यांक अशी आशा आसा की जावपी डेव्हलपमेंट आमकां खंय तरी बरी उदरगत दितलो तो थोड्यांक असो भंय आसा की हो डेव्हलपमेंट आमच्या घरात घेवन वतलो हांगासर वोट यात्रा चालू आसा सांत आंद्रे मतदारसंघान एक ल्हानसो विसव घेता परत येता आनी चालू दवरता आमची ही वोट यात्रा खंयच वचूं नाकात पळयत रावात इन गोवा 24/7 सांत आंद्रे मतदारसंघातली वोट यात्रा करीत करीत आता मी पावल्या मांदोरी ह्या वाठारात आमच्या बरोबर आसा एक मॅडम तांचे उलोवया आनी जाणून घेवया तांचे व्ह्यूज ह्या विशया मॅडम म्हाका सांगा तुमचें नांव कितें म्हजें नांव जिता पेस तुमी करता कितें आय एम होम मेकर ओके म्हाका सांगा 2012 इलेक्शन जालें 5 वर्सां जाल्या वॉट यू थिंक की जें कितें तुमचें एक्सपेक्टेशन लोकांचें आशिल्लें रिगार्डींग डेव्हलपमेंट ऑर वेदर वॉट आर द अदर इश्यूज एक्सपेक्टेशन्स ते फुलफील जाल्या ओ जावना वॉट इज युअर ओपिनियन अबाउट इट एक्सपेक्टेशन म्हळ्यार एक्सपेक्टेशन कांय फुलफील जावंक ना आमचे जे जाले जायते सांगलोलें पयलें हें कोत्तोलें तें कोत्तोलें म्हण सांगलोलें नॉट ओवरऑल आमचे सान आंद्रे कांय इम्प्रूवमेंट दिश्टी पडना डेव्हलपमेंट जावंक जाय डेव्हलपमेंट जावंक नाय जायत पेंडींग हाय से हें जायते बारीक बारीक इश्यूज सांगलोले बट बारीकूय जावं ना मग मोठे कांय आमचे बदलाव जावं ना आमच्या सान आंद्रेन ओके बरें अशे खंयचे ते इश्यूज आसा म्हणजे जे सामके ऑन प्रायोरिटी बेसीस तुमकां दिसता की सॉल्व जावपाक जाय आसल्यार जावपाक जाय अशे खंयचे इश्यूज आसा तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन
एक अशें म्हळ्यार बारीक खबर सांगता वॉटर सप्लाय आमच्या सान आंद्रे प्रॉपर ना केन्नाय मिसाळ केन्नाय पयऱ्यान येता केन्नाय उदक ना केन्नाय आनी कितेंय जाता जायते गरीब लोक आसा तांकां उदक भरून दवरपाचें सिस्टम ना आमचो जायते घरान सिंटॅक्स सिस्टम आहा बट थोड्या घरांनी जी गरीब आसा तेंच्या घरान सिस्टम ना तो बट तांकां जायते हें बारीक गोश्ट इट्स अ डेली बेज यूज जरी तो हें डेली उदक तर आमकोड ना वी कान सर्वायव इन दीस वर्ल्ड सारकें सो कितें आहा हें बरें आहा तें आमी करूंक जाय बेजीक नीड्स आहाय पळय तें दिवंक जाय आमी लोकांक तें आमकां जायना फुलफील आमी सान आंद्रेक जायते कडेन ते प्रॉब्लम जाताय आमकां ओके अँड म्हाका सांग वॉट अबाउट एज्युकेशन आनी एम्प्लॉयमेंटा बद्दल यूथ भरपूर आसतले म्हणजे जेंकां शिकोन जालां ऑर शिकता म्हणजे तेंच्या एम्प्लॉयमेंटाची कंडिशन कशी आसा हांगासर सर एम्प्लॉयमेंट कांय ना हे 5 वर्सांक म्हाका दिसना चडशे भुरगे आमगे एम्प्लॉयमेंट आहा ओ कितें आतां कितें स्किम्स आहाय ते मेवताय कितें म्हाकाय खबर ना सारकें कितें खबर ना म्हळ्यार अशें चोयचे भुरगे आमचे बेकार भोंवलोले दिश्टी पडटाय तांकां कितेंय तरी पोस्ट दिवपा जाय तांकां कितें तरी स्कीम दिवपा जाय सो दे कॅन स्टार्ट देयर ओन लायवलीहूड तें आजून तांकां मेवना अशें दिसता म्हाका आजून कांय मेवना पयलीं जालां जे गव्हर्मेंट आमचे आदली जावन गेले तितून म्हाका कांय दिश्टी पडना आजून कांय इम्प्रुवमेंट आजून युथा मदें वर्क तितून इम्प्रुवमेंट म्हाका कांय दिसना ओके एक जस्ट एक हायपोथेटिकल क्वेश्चन तुमकां विचारता की खुबशे जाण आतां सद्या तयारी करता वेगळ्या पार्टीचे इंडिपेंडंट आनी खंयचे इलेक्शनाक रावपाचे तुमकां एक म्हजो एक असो क्वेश्चन की जर तुमी ह्या मतदारसंघाचे फुडले जर आमदार जाल्ली जाल्यार वॉट आर द 3 मेजर थिंग्स दॅट यू वूड डू आमदार जाले उपरांत 3 अश्यो खंयच्यो गजाली आसा ह्या मतदारसंघा खातीर जे तुमी करतली आमदार जाले उपरांत जर तुमी आमदार जाल्ली जाल्यार ओके बेजीक थिंग एम्प्लॉयमेंट फॉर द यूथ एम्प्लॉयमेंट सेकेंड प्रायोरिटी गूड एज्युकेशन आमची ती गव्हर्मेंट स्कॉलचो स्लो चलताय ती बरे तरेन स्टार्ट करपा ट्राय करतलें आनीक जो कोण करूं म्हणजे आनी बरेंपण करूंक आनी फुडें वचोंक सोदता लायफांत लायक पर्सनल थिंग कितें आपल्याचें कितें करूंक सोदता सो आय एम गोइंग टू सपोर्ट दॅट पर्सन आय एम वन पर्सन इज इंट्रस्ट इन डुईंग हिज ओन बिजनेस आय विल सपोर्ट दॅट पर्सन ओके व्हेरी गुड एक आतां एक लास्ट क्वेश्चन तुमकां की ओवरऑल आतां सरकारान हालींच डिमॉनिटायझेशन जालें 5,000 नोटी बंद केल्यो असो एक यत्न आशिल्लो की जो ओवरऑल ब्लॅक मनी आसा स्पेशली बिजनसमॅन पॉलिटिशियन्स हांचे कडल्यान जो ब्लॅक मनी आसा तो ब्लॅक मनी खंय तरी भायर काडचो डू यू थिंक की डिमॉनिटायझेशन जो मेजर मिशन आशिल्लो सक्सेसफूल जाला का ताजो फक्त बारीक लोकांक त्रास जाला ऑर ब्लॅक मनी भायर सरला ऑर सरना वॉट यू थिंक ब्लॅक मनी भायर सरला वो चलना तें हांव नको बट आमचे बारीक लोक आहाय तांकां जायते त्रास जाले आमकां म्हाजी भुरगीं आसा म्हाजे पर्सनल एक्सपिरियन्स सांगता म्हाजी भुरगीं आसात म्हाका भुरग्यांक कितें घालपाक पयशे नासलेले क्रिसमस येयलो आय डिडंट हॅव मनी अ सिंगल पेनी टू डू समथींग फॉर माय किड्स सो ब्लॅक मनी काडपाची इट्स अ गूड आयडिया आय डोंट से इट्स नॉट अ गूड आयडिया बट कितें तरी गरीब लोकांक बरें सिस्टम दिन तेम चेंजीस करूंक जाय आसले बट ओवरऑल इट्स अ गूड आयडिया बट स्टील दे हॅव टू डू समथींग फॉर द कॉमन पीपल दुसरो आनी एक वयता एक लास्ट मुद्दो आसा की जेन्ना इलेक्शन आसता आमी खूब फावटी पळयलां की इलेक्शनाक मेळिल्ली सुटी मॅक्झिमम लोक अशे आसता जे वोट घालपाक वयचे परस खंय तरी घरानूच रावता किंवा हॉलिडे वता गोंयभर लोक पळयता 4 तारखेक इलेक्शन आसा रिगार्डींग वोट करचे हाजे बद्दल तुमी तांकां कितें सांगूंक सोदता येस वोट दिवप हो आमचो रायट वी हॅव अ रायट टू वोट आनी वी शूड नॉट मिस इट आनी अशें करून कितें कोत्ताय न्हू हॉलिडेज घेताय ओ आनी खूं वयताय ओ घरान न्हिदोन रावताय ओ आळशीपण कोत्ताय तेणी अशें करूंक जाय की तेमी भायर सरोन मत घाला मागीर गव्हर्मेंट सिलेक्ट जालो तेन्ना मागीर ब्लेम करूंक जायना की गव्हर्मेंट म्हाका हें कोन्ना इफ वी आर नॉट वोटींग वी डोंट हॅव द रायट टू ब्लेम एनीबडी थँक्यू सो मच तुम्ही तुमचो वेळ दिल्या बद्दल आणि होप करूया की बरो कोण तरी मनीस आमदार म्हणून येतलो सांत आंद्रेन आणि बरी उदरगत सध्या मी आसा सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या दोंगरे वयल्या वाठे वयल्या तिट्यार आणि आमचे बरोबर दादा आमचे बरोबर आसा तेंचे कडेन आमी 2 मिनटां उलयतले दादा तुमचें नांव कितें लक्ष्मण मयेकर आणि करता कितें तुमी हरशीं कितें करता आतां पयलीं हांव कदमान आसतालो खंय आतां रिटायर जावन आसा घराडेन आसा
ते आता वयता तिट्यार जालें हरशी तुमचो छंद बी असो कितें तुमी कोण आनी कोण चिन्न ना म्हाका हांवें म्हाका जशें आयकूं येलें की तुमी नाटकान बी काम करताले म्हणून कलाकार नाटकान काम करतालो हांव नाटकान काम केलें हांवें पयलीं पासून तुमी नाटकां काम करपाची आवड तुमकां खंयची नाटकां काम केल्या हांवें सुराची प्रतिज्ञा पैशांचा चिखल दुसरें आनी करिंदी पूर्व आनी आतां बुर आसना म्हाका बरें म्हाका सांगा तुमकां इतले वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा ह्या क्षेत्रा बद्दल ह्या मतदारसंघात सुद्दां खुबशे अशे भुरगे आसतले तरणाटे आसतले जांकां अशें नाटकान कलाकार जावपाची उमेद आसा तुमकां दिसता की तांकां प्रोत्साहन मेळपाक अशें कितें जावपा जाय अशें तुमकां दिसता की जाका लागून तांकां मुखार सरतले तेंच्यांनी आपल्याक हें आसता तेंच्या मुखार सरचें आनी आपलें नांव मेळचें न्हू भुरग्यांनी द्या पूण तुमकां दिसता की अशें नाटक अकादमी बी तशें कितें आसा तुमच्या ह्या वाठारांत कळा कमी तशी पणजे कला अकादमी आसा तशी नाटकाची अकादमी किंवा कलेची अकादमी ह्या मतदारसंघात बी आसा ना हांगासर कितें आसा हांगा कांय ना पूण ती जावपा जाय कित्याक म्हाका दिसता तशी जर जाली जाल्यार खंय तरी भुरग्यांकूय बरी हें मेळटली बरोबर एक नाटक अकादमी तुमकां दिसता की जावप गरजेची आनी कोणी भुरगे तयार जावचे कदम आनी कलाकार जावचे अशें मागया की फुडले जेन्ना मुखावेली वर्सां इतली इलेक्शन जावपाचें आसा अशें नेत्यां कडेन पावूंक मुखार अशी अकादमी बी येवन आनी कलाकारांकूय खूब असो उत्साह बरें तुमकां बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन देव बरें करूं तुमी टायम दिल्या बद्दल थँक्यू